त्यांच्या वळखीन त्यांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमी हांगा हजर जाल्ले आसा तुमी एक घडी बरोबर रावचे तुमच्या नातवाच्या कार्यांतय व्हड संतोष तांकां जाला आनी तांकांय मोगाचे न्हू तेळ्यांचो आवाज आमी देवया आयच्या दिसाचे उल्हास पटोवया संगता सासा मानेस्तेन केल्सी अरोसा तुमकांय आयचे उल्हास पावो देखीन बसचें तुमी आनी मोगाचे न्हू ह्या कार्यांत भाग घेवच्याक आमा समेस्त संगता आमच्या केरे तेरगजेचे याचक फादर सुनील आमचे मदें आसात बापानो ह्या कार्याक मोगाचो येवकार तुमकां तेळ्यांचो आवाज दिवया मोगाचे न्हू आनी याचक बापांक बरो येवकार मागया हार्टली वेलकम टू फादर तशेंच सांजुचे वाड्याचे गुरकार आसात मनेस्त विन्सेंट रॉड्रिगस गुरकारामाक ह्या कार्याक मोगाचो येवकार तांकांय दोन तेळ्यांचो आवाज दिवचो आनी बरो येवकार मागचो संगतास सैरी दैन्य आसात इश्ट मित्र आसात वाड्यागारा आनी कुटुंबादारा तुमकां सर्वांक एका सुत्रान ह्या कुटुंबातर्फे ह्या कार्याक बरो येवकार मागता थाळ्यांचो आवाज आमकां आमी दिवचो ह्या कार्याक बरो येवकार मागचो थँक्यू खंडीत जावन रिंस्टनाची जिनी सोबत तर आम समेस्त तांचे मागण्याचे बळ ताका गरज आसा तर मोगाचे न्हू कार्याच्या मागण्या विधीच्या वाट्याक मुखार सरता मागण्या विधीत मुखेलपण आसल्यानी देखून हांगासर मुखार येवचे आनी मागण्या विधी सरून व्हरची आनी आमी मोगाचे न्हू ह्या मागण्या विधींत भक्तीपणी रितीन वांटो घेवया आमच्या हाती आसली मोबायलां थोड्या वेळा खातीर थंड दवरया आनी उबे रावया आनी भक्तीपणी रितीन ह्या मागण्या विधींत वांटो घेवया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे हर एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाजता भरतील गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक मोच्या संतोषा सोम्या तुजो सागात सोता हर एक मोज्या कश्टांनी दुखा सोम्या तुजो आधार मागता हर एक घडी मोज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाजता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता सर्गचेरांनी उल्हास पाव हालेलुया इतिहासाका तो फोव जाली हालेलुया तो आपले सगळे मनी जिवन जाला हालेलुया आमा मासोन देवा लागी माग हालेलुया संतोषांनी उल्हास पाव ओंकार मरी हालेलुया त्या सोमी करो सोबत जीवन जाला देखून हालेलुया मागया ये देवा म्या तुझ्या पुत्रा येशू ख्रिस्ताच्या मरणाने जीवनपण वरवी संसार सतोसांत दया केली ताचे मैया क्वार मरी मरिफात ससनाच्या आधी येसो सतो संका लाभसो कर म्हूण तुझे लागी मागता येस ख्रिस्ता आमच्या सेम्या मरिफात आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदा आमेन देवगेल्या बड्या सगळीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुझ्या कृपे म्हजी मोतो सोडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन ससना सोबी शेवटी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाशांचेर पाकोवन दी समाधानान ती विशय घेवन दी आमेन आता आमी मोठो देवाचे उद्धार आमी आयकुया आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचे रस्ता म्हूण जेजू कळलेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो सांज जाताच जेजूचे शिश्य दर्या कडेन देंवून गेले मस्वार सोडून दर्याचे पेले कडेन असलेल्या कफरनामा कुशीन ते वेतले तितल्या भितर खडोक जालो आनी जेजू ते दोळीके आसलेले थंय फाटीं पावूंक नासलो तितल्यार एक निबोर वारें व्हाळूंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबूळ जालो चड उणें 3 वा 4 मैलां ते तांडून पयस पावलेले जाय तेदवा दर्याचेर चलत माचवाक लागीं सरतेल्या जेजूक तांणी देखलो ते भियान थांबले जेजून तांकां सांगलें भिये नाकात हांव तो
ते दळात ताका मास्कर घेवचे आसले पूण मास्को तक्षणच ताणी पावूंक जायते तडीक वचूंक लागलो. दुसऱ्या दिसा जमलेलो लोक सरोवराचे पेले तडीर रावून आसलो. आदल्या दिसा थंय आसली एकच दोन आनी ती ताणी पडयल्ली. जेजू आपल्या शिसां सांगता मास्कर सोडून नातलो जाल्यान शीस आपणा एकल्याकच उतरून गेल्यार जावयेत म्हूण लोक चिंतलो. तिबेरियतान भायसर आयिल्ल्यो दोनी तडी येवंक लागल्यो. सोम्या नरगामितास लोकांन उंडे ठेल्ले ती सुवात लागसार आसली. जेजू जावं ताजे शीस जावं थंय नातले ते पळोवन लोकच दोनीक सोडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता. आता आमी आत्ता वाचलेल्या वांजेलाचेर मोठो नियाळ करया. आता आमी प्रार्थना आमी जेजू मुखार सांगू. सर्गींच्या बाबा आमच्या पुताक रिन्स्टनाक क्रिस्ती बावडताचें देणें दिलें. वो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षकां बराबर वावरूंक आमकां भोव केलें. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागार ताका सदां लागून ताचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, आज रिन्स्टनाच्या पहिल्या कामगाराच्या संभ्रमांत आमी वांटेले जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश रिन्स्टन आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमा जाल्ली आमी रिन्स्टनाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ सांबे जावच्या तुजो आदार मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. रिन्स्टनाक बरी आवय बापूय दिल्ल्याक आमी तुका हारतां दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा रिन्स्टनाच्या आवय बापूय जाल्ली आमी ताची पदर मदर ताच्या पहिल्या कामगाराच्या संभ्रमांतय संतोश पावता. रिन्स्टनाचेर तुजो आशिर्वाद जाय म्हूण नम्रतायेन मागता. बापा आमचें प्रार्थन आयक. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणलेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं काळजाच्या गोऱ्या म्हज्या नामान तुका भरभरशाच्या माय वयल्याचे दोनो प्राणी तेरा तुज्या लागता माये लाभोशे कर आमकां देणे आत्मोराचे पापा विणे पोटो नाही परानाशे आजासती जीजेशे अक्रमण्यो उंटोन उडय सर्गीची वाट आकाश चढय पेलय माये जळच्या भुजाक काजंकळी तुझ्या मोगाक तडो माये
करून गोपाल तुझ्या माका उदरून कुस्त्या तुझ्या माका खेळय मोगाळ मोरी जारू आवय मोगाळ पुत्रा सोबे अंकवार मोरी आशीर्वाद दे आमका बघे सेवेनी आम्हापासून विनंती कर बघेन कसं ते करवे निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. बरें मागण्या विधी भक्तीपणे रितीन सोडून वेल्ल्यान तशेंच ह्या मागण्या विधीन फावो त्या रितीन वांटो घेतिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. तर मग चलो मुखलो वांटो आसा रिनस्टनाक आम समेस्त तांचे बेसांव दिवचो वेळ पूण बेसांवाची मांडावळ अशी केल्या बेसांवाची मांडावळ अशी केल्या हांगासर रिनस्टनाची मम्मी आसा ताची मोगाची मोदोर्न आसा तसो आजो तशेंच आजयो आसात ती मुखार येवन बेसांव दितली. ताच्या सांगतास रिनस्टनाच्या डॅडी मम्मीची भाऊ भयणी आसा तर तांणी मुखार येवचे बेसांव दिवचे उपरांत जमलेल्या आम समेस्तांनी जराल बेसांव दिवचे. रिनस्टनाची मम्मी पहिले आपल्या पुताक बेसांव दितली. मुखलो अवकाश रिनस्टनाच्या मोदोर्नी तसो आजो आसा तशेंच दोगांय जाणां आजी आनी मुखार सरचे. रिनस्टनाचो माम आसा आनी मावशी आसा तुमी मुखार येवचे. मुगसनो उडा संदवल्या खास कुटुंबाच्या मात्र आता मुखार येवचे कित्याक अकरेक रिनस्टनाक तुमी बरे मागच्या वेळार ताका बेसांव दिवेत. आता खास कुटुंबांतल्यानी मात्र मुखार येवचे आनी ताका बेसांव दिवचे उपरांत आमी जराल बेसांव दितल्या. आणि वाड्यातर्फे वाड्याचं गुरुकार मुखार येता. आणि मग जमलेली आमचे मेस्तां आतां उबी रावया. रिनस्टनाक जराल बेसांव दिवच्याक आनी आमचे उजवे हात त्या भुरग्या देवशेन उबार धरया. मुखार येतात फादर सुनील आमचे मेस्तां तर्फे जराल बेसांव दिवच्याक. सर्वेस्पर तुमचे शोभे आसूं आनी सर्पद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो सदांच तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
देव बरें करूं फादर तुमी तुमची बसका स्वीकार करची. कंडिसान मुगसनो प्रिन्सनाच्या काळजांत स्वामी जेजू क्रिस्त आसा आनी खंडेसावनू ताका गोडसाणेचो अनुभव जाला आनी संतोष ताच्या काळजा मनांत उमाळून आसा आनी ह्या भागी वक्ता रिन्स्टन आतां मुखार येता ताची मम्मी तशेंच मोदरने सांगता ताच्या मुखार आसली ती गोडसाण्याची केक कातर ताचे गोडसाण एकामेकाक वांटून घेवन तसो संतोष तो धरतो करता. रिन्स्टन होल्ड द नाइफ, कट द केक अँड शेअर द जॉय. 3, 2, 1 and slice. And celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But then tonight you said you couldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. बरें रिन्स्टन खुशी जाली न्ही गे एक केक कातर जाली आतां आनी केकान दवरल्या म्हण सांगू न्हू पूण रिन्स्टन ती तुका कातरूंक न्ही तुज्या आबाक आनी मायक कातरूंक जाय गे काल्या गोत्त आसा गे ताणी कातरची काल्या गोत्त आसा गे ओके ताका इल्ल्या वेळान कळटलें आनी मग अशें न्हू वो मनीस ते जेराल्ड आनी मनीस ते सेलीन डी कॉस्ता लग्न बांदात एकवटून पोरच्या 23 तारखेर न्ही गे 30 आनी 9 वर्सां सोंपल्यात आनी कंडे जावन एक अभिमानाची गजल एकामेका सांगता ते जेलांत अल्तारे मुखार दिल्ली भास तांणी खरेंच पडल्या आनी येदो म्हणसर सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन विश्वासी रावतल्या म्हणून दिल्ली भास तांणी खरेंच तांच्या जिवितांत पडल्या न्यायच्या दिसा व्हड संतोष व्हड संभ्रम तांकां जाला 30 आनी 9 वर्सांच्या लग्न जिविताचो संभ्रम आज तुमच्या मुखार सादर करच्याक हांगासर आयते जाल्यार तांच्या मुखार असले केक कातरच्याक आनी तांकां 4 जाणां भुरगीं त्या जाणां नंतर आसात न्ही गे पळय 4 जाणां भुरग्यांनी हांगासर मुखार येवचे 2 जाणां येदळूच हांगासर उबीं आसात आनी दोगांनी तांकां सांगात येवचो आनी त्या जाणां नंतर खंडे जावन एक अपूर्बायचे कुटुंबांचो जेरी दत्तू तशेंच सेलीन बाय समेज तांकां मोगाचें ते जाल्यार खंडे जावन तांच्या ओडा अभिमानाच्या ह्या कार्यांत आमी तांच्या संतोषांत एक सवया मुखार सरा जेरी दत्तू तशेंच सेलीन बाय ही केक तुमी कातरच्याक 3, 2, 1 and cut. परत ताळे सवाल करुया तांकां उल्हास पाठोवया सर्व बरें तांकां मागया आनी आमचो मोग दाखोवया.
कधी सर मग चलो त्यांच्या खासदार जिणेच्या अनुभवा मुखार म्हजे प्राय इल्लेशेला म्हणून म्हाका भोगता कित्याक 30 आनी 9 वर्सां लग्न जिणेंत सांगाताची जेल्यांत हांगासर आसल्या सक्कड जोड्यांक एक आदर्श तशेंच मेल पंक्ती जाल्यात तांचे आदर्श हांगासर असले खासदार जोडी आमी घेवया त्या प्रमाणे जियोवंक प्रयत्न करया म्हूण तुमकां उलो आसा तशेंच मग चलो हांगासर खातीरलेल्या त्या केकीचे गोडसाण आमकां साकोवच्याक केक आनी वायना सवे मुखार येतात अभिनंदन केटर्स हातांत केकेचे गोडसण आसा वायनाचो स्वाद आसा कडेन जावन बऱ्या कार्यांत बरी मागची रिवाज आसा तर मग चलो पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत सेवल्या रिंगस्टनाक बऱ्या मागच्याक हांगासर जमलेल्या आमा समेस्त तर्फेन एक मनाच्या व्यक्तीक अवकाश आसा आमा समेस्त तांची भोगणां सांगात घालून ताका बऱ्या मागच्या तर मग चलो त्या व्यक्तीची वळख आनी झलक तुमकां कर दिवची तर हांगासर आसल्या चढावत सगळ्यांकी ते वळखीचे आमच्या गरजेचे ते आनी तांणी यूज सगळो बेस आसा धार्मीक बेस सांगत आसा मग चलो आमच्या फेरगजेंत
सहाय्यक याजक बाप जावन ते तांचे सेवा दिवन आसात आनी प्रत्येक जावन आमच्या पांतय कॉलेजींत प्राध्यापक जावन आपली सेवा दिवन आसात आनी आमी समेस्त तांकां मोगाचे आनी वळखीचे आनी खास करून रिंगस्टनाची मावशी विनीता आमच्या किरण पिरगेच्या दफ्तरांत जसो वावर दिता त्या मोगांत आपल्या कुटुंबाच्या कार्यांत तुमी बरें मागसय म्हणल्यार उल्याक पाळो दिवन हांगासर हजर जाल्यात. प्रमुख जनो आमच्या तळ्यांच्या आवाजान मुखार हातूंक कशी व्हरता फादर सुनील डिसोजा तुमी मुखार येवचे आनी रिंगस्टनाक आमी समेस्त तर्फेन बरें मागचें. एकली आवय विगारा लागीं धांवून गेली. फादर म्हाका एक कुमोक जाय. म्हजे 2 जण चेरके भुरगे भोव पोकरी. म्हाका इस्कालांत थावन कंप्लेंट, शेजारांत थावन कंप्लेंट, ट्युशन क्लासींत थावन कंप्लेंट अशें म्हाका मस्त कश्ट जातात. तांकां इल्ले म्हणी बूधबार सांगा फादर तुमकां पळोवन म्हणी ते कितें म्हणी बदलते. जायत म्हणलो विगार तुज्या मालगड्या पुताक सकाळीं धाड आनी निमाण्या पुताक सांजेर धाड हांव उलयतां. आनी विगारान सांगले बरीस आवय मालगाड्या पुताक सकाळीं धाडी लागली. चेरको इल्लो नरगोणसू विगाराच्या ऑफिसाक गेलो. विगारान म्हळें बोस रे. विगारान ताचें तोंड समेत पळोवंक ना कालिंगी बरोवन आसलो. इल्ल्या वेळा उपरांत विगारान विचारलें जेजू खंय आसा रे. हाचे कडेन जाप नासली. कांय बें दिसलें विगाराचें तें पिकिल्लें खांड आनी केस पळोवन इल्लें बें दिसलें कोण ना. इल्ल्या वेळान परतून विचारलें जेजू खंय आसा रे. ओ थरथरलो आतां धांवूंक घरा रेडी करी लागलो. विगारान ताचें तोंड समेत पळोवंक ना. ताका बेजार जालें. परत ताका पळोवन हो विचारी लागलो जेजू खंय आसा रे. तें आयकलें सो धांवलो घरा. भियान घरा धांवलो आनी धांवलो खटल्या पोंदार एकलो. आवय कुजनांत आसली. भियान धांवत आयली कितें जालें रे. म्हजी मर्याद काडली न्ही. हांव ती येती आली न्ही तुका आपोवन हाडून खारार ह्या वता कित्याक धांवून आयलो तूं. आनी वो भायर रे म्हणलें. वो भायर येवंकूच येवना. आवय जोर केलें भायर रे म्हणून येवना. निमाणें सांजेर वचोंक आसलो धाकटुलो भाऊ खटल्या पोंदार एकलो. धाकटू भायर ये म्हणून. व्हडल्या पुतान धाकटुल्या बाबाक पोटलून धरलें तूं सांजेर वचनाका. कित्याक धाकटू विगाराक डावट जाला ताच्या जेजूक आमी खाटला म्हणून. आज रिणसन तुवें जेजू काडूं नाय. जेजू तूं तुज्या काळजांत जियोंक आयला. तुज्याच काळजांत जियोंक आयला आनी कालच्या दिसा तो जियोंक तुजे लागीं आयला. आनी जेजून तुका म्हणा काल रिणसन ह्या फुडा हांव तुका इश्ट म्हूण आपयतलो. अ फ्रेंड इश्ट म्हूण आपयतलो. काल तो जेजू तुजो इश्ट जाला वय न्हू. आनी पाद्र्याबान तुका काल सांगलां इश्ट जाला म्हणून. आनी इश्ट कितें करता. मोगांसो न्ही फ्रेंड मोगांसो तो सक्कडी तुका खूब मोग करता. आनी तूं ताका ताचे कडेन सक्कडी सांगताय अशें जालें तशें जालें म्हणून. आनी आज तावन तुवें जेजू लागीं उलोवंक आसा. जेजू जाल्यार अशें जाता म्हाका अशें जाता तशें जाता म्हणून. आनी तुका फ्रेंड खूब मोग करता. तो जेजू तुका खूब मोग करता. आनी कशें खूब मोग करता. कितले एक्सटेंड मुसर म्हळ्यार ताणें ताचेंच मांस आनी रगत तुका दिलां. थंय म्हूण आसा. आनी तें मांस आनी रगत तुवें सेवलाय आनी त्या मरिपाक तुजे ती दोवस्ती करता. तुवें तुळसीचीं पानां पळयल्या. तुळसी पळयल्या तुवें केल्या तें तुळशीचीं पानां थोड्यांनी केल्यात कोण ना. शेळ जाल्ल्या वेळार आनी हांव थोड्या वाटी खाता. आनी तीं पानां तुमी 1 म्हयनो खाया आनी तुमकां घाम पुरो आयल्यार तुळशीच्या पानाचो सूप परमळ येता. काजू सोयलो पियल्यार मागीर तो सत्तू घाण येता न्ही. तशेंच तें घाण तित्त येता. कशें म्हळ्यार जेजूक तूं सेवलाय आनी तूं गेल्ले जेजूक तूं जायची.
आमी लॅटिनान म्हणटा आल्तेर क्रिस्तूस म्हणून लॅटिनान. इंग्लिशान म्हणजे जर नादर क्रायस्ट आनी एकलो क्रिस्त तुवें घेतनाय उडासतो प्रेस आल्तेर क्रिस्तूस म्हळ्यार कितें नादर क्रायस्ट आनेक क्रिस्त तूं जावन आसा आनेक क्रिस्त कित्याक तुजें जेजू आयलो आनेक क्रिस्त खंयसर तुज्या मम्मीक तुज्या डॅडीक तुज्या कुटुंबांत तुज्या इस्कलांत तुज्या शेजारा आनी सगळ्यांनी आल्तेर क्रिस्तूस म्हूण म्हळ्यार आल्तेर क्रिस्तूस आनेक लोक क्रिस्त अशें तुका देव जावंक सर कुरपे आशिर्वादांनी भरून दी. तूं जा तांच्या कुटुंबाचो अलंकार, तूं जा तांच्या कुटुंबाचें बेसांव. अशें तुका आनिकूय साक्रामेंत मेळटा. पोरच्या दिसा 3 साक्रामेंत मेळ्ळे न्ही. कितले तर साक्रामेंत मेळ्ळा? 3 मेळ्ळात. पवित्र स्नान, प्राचित आनी येवकरिस्त. आनी साक्रामेंत आसात ते मेळटात आनी अशें तुका बळान आनी गटायेन भरतात. अशें जावं तुजें जिवीत फुडलें नंदन आनी कुटुंबाक जावं दी संतोश. सर बरें मागता तुका. कंग्रॅच्युलेशन्स. बरें मोगशनो आपल्या वेसनार उतरांनी रिन्स्टनाक मसमेस तर्फेन बरें मागल्ल्या फादर सुनील तुमकां कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तर मोगशनो आमच्या काळजा म्हणटा आसले आमच्या यात्रेक आमची मागणी रिन्स्टनाच्या विशयांत आमी सदस्पर देव म्हाका रोबारया हाती आसलो वायनो सगळा घडी भर उबार धरया आनी सर बरें रिन्स्टनाक मागया आनी सांगता म्हणया चेयर्स चेयर्स अँड चेयर्स. थँक्यू. तो ग्लास तुमी आतां खाली करचो. बरें. समे जेजू रिन्स्टनाच्या काळजांत आयल्या उपरांत ताची भगणां बदल्ल्यात न्ही तसो हावभाव बदलला आनी मोगाचेनो काळजा मनांत भोगणांनी बरोवन उमाळच्या काळजान रिन्स्टनाज आसा तर ताची भोगणां आमा समोर उसारचो वेळ आतां लागीं पावला. रिन्स्टन तुवें मुखार येवचें तुजी भोगणां आमा समोर उसारची आनी मोगाचेनो आमी ताका आयकोवचें.
कितलो संतोष सांगा तुझो बघून ल्हान भुरग्यांक मुजे सरशीं सोडा कित्याक देवाचें त्रास तांचें सांगलाय सोन्या तुवें बोडा मोगान नेंद्या बाळाक आपल्या गोबांदारा कितलें व्हरतें बाग म्हजें जेजू तुका ह्या काळजांत तुजें कितलें व्हरतें बाग म्हजें जेजू तुका ह्या काळजांत तुजें हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवूं हा कितलो संतोष सांगा तुजो बघूं कोडाक रेकान रागोन आसा हे स्वागत तुका हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवूं हा कितलो संतोष सांगा तुजो बघूं पयले फावटी या काळजान म्हज्या उड्या रुपार जेजू तुजे येणें राया संगीच्या येण्यात तुज्या कुशें काळीस म्हजें खेळटा विणें या फुडा म्हाका नावणें तुंच म्हजें सर्वस म्हजें जिणें या फुडा म्हाका नावणें तुंच म्हजें सर्वस म्हजें जिणें हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवूं हा कितलो संतोष सांगा तुजो बघूं व्हडात रेगान रागोन आसा हे वेगीये स्वागत तुका हा कितलो संतोष जेजू तुका सेवूं हा कितलो संतोष सांगा तुजो बघूं आज हांगासर आजार आशिल्ल्या तुमकां सुमेस्तान देव बरो दीस दिवं म्हूण मागता आज म्हज्या जिवितान व्हडट्या संतोशाचो दीस कालच्या दिसा उंड्या रुपार जेजू पयल्या फावटी म्हज्या काळजांत आयला देखून हांव संतोश पावतां ह्या व्हडट्या घडये पासत हांव जायते दीस जावन अत्रेगान राखून आसलो ती घडी आतां म्हाका पावो जाल्या देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां हांव उपकार बावरतां आमचो विगार बाब वजवाड मंतेरो तशेंच फादर सुनील आसो आनी दोतोन शिकिल्ल्या सिस्टरांचो हांव उपकार बावरतां म्हज्या डॅडी मम्मीचो आबा व्हडली मांयचो पदर मदरनीचो आनी तशेंच मावशेंचो आनी मामांचो आनी हांगासर आजार आशिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव देव बरें दीस दिवं म्हूण मागतां थँक्यू वन एंड ऑल देव बरें करूं प्रिन्सनाची मेमोरी पावर बारी बरी आसा न्ही गे कित्याक ताणें सगळे सॉंग बाहेर सांगला कितें रिकॉल करिनासता रिकॉल कर ताणें सांगला न्ही गे बरें कर प्रॅक्टीस केला आनी रिन्सनाक ताका तयार केल्ल्या ताच्या मम्मेकी देव बरें करूं मोगचो ताळ्या सभास परत आमी देवया आनी तांकां उल्हास पाठोवया बरें
कार्यांत भाग घेवंक आयिल्ल्या आमकां थंड पेवान तशेंच स्नॅक्स आतां वांटोवंक आसतले. ओवर टू अभिनंदन केटरर्स. हातात थंड पेवन तशेंच स्नॅक्स आसा म्हूण चिंता हे तुमी एन्जॉय करता आसतना ह्या थोड्या वेळार थोडे खेळ चलून कशें व्हरता आनी तुमचो सहकार आशिता ಆದ್ಮೇಲೆ ಕೆಲವು ಗೇಮ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತೇನೆ ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಸಹಕಾರವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ आणि पहिलो खेळ असो आसा सगळ्यांच्या हातांत ह्या बॉल्सांत तुवालो आसा न्हय गे काल्याक कोण सांगल्यार दग जाते आसा गम पुसूंक म्हूण सांगून आनी घडये घडये तुमी काडणी आसा आनी हांगा आसले पैकी व्हडलो तुवालो कोणा कडेन आसा तांकां एक इनाम दिवचें म्हूण चिंतलां तुमच्या बॉल्सांत आसल्यार हातांत आसल्यार उक्त करून पळया व्हडलो म्हूण बघता जाल्यार ताका तुमी मुखार येवयात आनी दोग तेग जाणी ह्या सर्तीक कोणी आयल्यार ताचे उपरांत इनाम कोणाक म्हूण आमी उपरांत डिसायड करतले ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿದ್ದ ಖರ್ಚಿಪ್ಪನ್ನು ನೋಡಿ ದೊಡ್ಡದಾದ ಖರ್ಚಿಪ್ ಯಾರ ಕೈಯಲ್ಲಿದೆ ಅವರಿಗೊಂದು ಬಹುಮಾನ ಇದೆ ಮಲ್ಲ ಖರ್ಚಿಪಿತ್ತನ್ನ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಟು जस्ट पळया भायर काण पळया बोल्सान दवरला जाल्यार गुरकराम कितलो व्हडलो आसा तुवालो गुरकराम ओके तुवें मुखार येवयात जायत गे येस
एकल्यान मुखार आयल्यार उरिल्ल्यान कळटा तांचो तुवालो ओड घे ल्हान घे म्हण सांगून आतां हे मुखार अशें दाखोवन राव येस आळे उरकरा मातसो तुवालो इतलो व्हडलो आसा तुमी मुखार येवयेत हांगासर आयल्यार आमकां कळटा न्ही गे या आनी कोणी आसल्यार तुमी येवयेत आमचो मास्टर आसा होय तू लोकांक गेल्यान एक हांगासर पयले मुखार येवचे मागीर धरया आमी मागीर धरया एक फोटो काडूंक आसा पयले तुमी रावा एक कडेन रावा एक फोटो काडूंक आसा रावा पयले आनी कोणी आसात गे नाल्यार रावले ना आसल्यार मुखार येवयात थंय एक 2-3 तुवाले दिसून आहले आसात गे ल्हान गे ओके होय येवचे जाल्यार येवयात आमकां हांगासर पळय नासतना कळना देगा तुमी मुखार येया येतात गे होय हांगा मुखार येयचे मुखार आयल्यार बरें निवड ना ते मागीर पळोवया तुमी मुखार या एक फोटो काडूंक आसा ताच्या मागीर कोणाचो तुवालो वंट आसा म्हण आमी डिसायड करचे बरें तुमचो तुवालो एक फोटी हांगासर मुखार दाखयचें दाखया ती उठकान दाखया ओके आता मुगोचनो कोणाचो तुवालो वंट आसा म्हूण सांगता तुमी कोणाचो तुवालो 1 2 3 4 4 नंबर हांव दिता 1 2 3 4 एकच बोटी कष्ट जाता जाल्यार एका दोगांक रावया मागीर धरण पळया म्हणटा तुमकां कांय प्रॉब्लेम ना मग धरल्यान येस एकामेका धरण पळोवया गे येस मिस्टर लॉरेन्स सिक्वेरा तांचो तुवालो वट्टू दिसता आनी ते कंपेर करता आसा कोणाचो वड आसा अर्थ येयचो वड आसा तो मॅथमॅटिक्स लेक्चरर तशें जाल्यार तो एक्झॅक्ट सांगता एक्युरेट जावन जायत गे आतां कितलो येयचो वड आसा लांब भायरून जाय दोनी कशेंय पळोवयात होय एंड टू एंड धरल्यार पुरो आमकां काल दोयस या माने आसता वड आसा न्ही गे येस तुमचो कंपेर करूंक आसा गे ना न्ही गे ओके तुमचें नांव आनी गांव मॅक्सिम किरण ओके म्हाका गोप्त आसा तांचें नांव तुमकां कळयचें न्ही गे मनीस मॅक्सिम हांगासर तो सांजोचे वड्याचो आमचो वाड्याकार ताका इनाम फावो जाता म्हगेलो हात खाली आसले ताल्ले आसा वक्तव्या थँक्यू एंड कंग्रॅच्युलेशन्स तर मुगेचनो आमचे मदें आसा एलरिका घेवन एका पुरबे सोनास तुमचे मुखार सादर करशाक परत एक कोटी ताका थाळे समाज दिवया आनी बरें मागया धीरे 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 पागल
You got what I want, it's Sony, yeah. Mithi gala karke tu na ja chatke. Hey, I think about it every day. Baby looking like Hana Kazama on a plate. Hey, like a type, like Kulfi. That's the life, hey. This time I feel Saturday on the chair. Gotta be like a deep. Jaldi tu mere raam vich ho chal didi. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna eat it. ಸತಿವಂಶ ಮುಂಚಿನ ರಿನ್ಸ್ಟನ್ ಲ್ಯಾನ್ವಿಲ್ ಅರೋಸಾ ಇವರ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ 18 ಆಲ್ಫಾಬೆಟ್ಸ್ಗಳಿವೆ. ಓಕೆ, ನೀವು ಕೌಂಟ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಅದೇ ರೀತಿ ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಸೇಮ್ ಆಲ್ಫಾಬೆಟ್ಸ್ ಇದ್ರೆ 18 ಆಲ್ಫಾಬೆಟ್ಸ್ ಇದ್ರೆ ನಿಮಗೊಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಇದೆ. ओके, तुमचे नावाचे अल्फाबेट्स काउंट करा. कोणाचे एक्झॅक्ट असा तांकां एक इनाम आसा. नागे वय फर्स्ट नेम, मिडल नेम एंड लास्ट नेम. Elrica Nicole Serrao. एल्रिका निकोल सेराबो 18 असतगे एक्झॅक्ट 18. ओके, आणि कोणाचे आसात गे एक्झॅक्ट 18 आसात मो. यस, मुखार एक्झॅक्ट असल्यार मुखार येयात. कित्याक इनाम एकल्याक मात्र आमी टाय ब्रेकर कन इनाम दिता. तुमचे आसात गे. यस, वय एल्रिकाचे नाव हांवें सांगलें. तुमच्या दोगांचें नाव फुल नेम तुमी सांगचे कित्याक ऑडियन्सांक कळचे खातीर. जायत गे. Remy Rose Sequeira. Monty Sarita Lewis. ओके, तुमचे नाव एक्झॅक्ट 18 आसात मो. काउंट केल्यात मो. कॅल्क्युलेटर काउंट केले गे. यस. Jennifer Sandra Arosa. जेनिफर सॅन्ड्रा अरोजा. कोणाक डाऊट आसा की हांव काउंट करूंक वचना कित्याक तांणी काउंट करून ती आयला. कोणाक डाऊट आसा की कोणाच्या नांवा वयर असल्यार तुमी चेक करियेत. ऑर एल्स आमी मुखार सरता. टाय ब्रेकर करून एकल्याक विजयत म्हणून घोशण करच्याक जायत मो. ओके, आता सिंपल रिन्स्टनाची डेट ऑफ बर्थ आसा Jan 24. म्हाका म्हयनो नाका, वर्स नाका, ओनली डेट तुमी उडासा करची. Jan 24 ताची डेट आणि त्या डेट एक्झॅक्ट या नियरेस्ट तुमचे बर्थडे म्हणजे बर्थ डेट असल्यार तुमी विनर. दॅट्स ऑल. ओनली डेट 24 आसा ताची. ओके, तुमची कितली? नाही म्हयनो नाका, डेट 18 24 एक्झॅक्ट आसा. तुमचे आसा गे 29. ओके, हांव इनाम एक आसा न्ही गे तिचे एक्झॅक्ट आसा. ओके, तिका ताळे दिता परतून ती एक जास्त वाड्याचे न्ही गे आमच्या सांजोसे वाड्याचे. ओके, 2 इनामां सांजोसे वाड्याक गेल्यात आणि तिसरे म्हणी दुसऱ्याक तागे पळोवया. जायत न्ही म्हणल्यार आमकां कांय बेजार ना. जायते बरें. आनी म्हाका चलो हातांत वाच आसल्याने सगळ्यांनी हो गेम खेळियेत. ಯಾರ ಕೈಯಲ್ಲಿ ವಾಚ್ ಇದೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಈ ಗೇಮ್ ಆಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇದೆ. ನೀವು ಎದ್ದು ನಿಲ್ಬಹುದು ಗೇಮ್ ಆಡುವಾಗ ಅಥವಾ ಕಷ್ಟ ಆದ್ರೆ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಬಹುದು. ಕೊನೆಗೆ ಯಾರು ವಿನ್ನರ್ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ. जायतगे तुमका सुलभ जात असल्यार उबे रावयात, नंतर तुम्ही बसयात. जायत मग उबे रावचे कोणी आसात गे असल्यार तांच उबे रावा. गेम हांगासर तांक सुरू जाता. ओके, एकले मात्र आसा उबे रावले. उरली बसून सुभाग घेतात मग. ओके, तुमका कळोंक नाका जाल्यार ओके ते बसल्यार जालें, कांय प्रॉब्लेम ना. या आनी हांवें थोड्यो संख्या हांगासर बरयल्यात. त्यो संख्या तुमच्या वाचांत असल्यार तुमी आउट जातात आनी गेम कंटिन्यू जाता. ओके ओके, तुमच्या हातांत असलें वाचांत ब्लॅक बेल्ट असल्यार तुमी आउट. इफ इट इज ब्लॅक बेल्टेड वॉच देन यू आर आउट. उबे रावले असल्यार बसू येता, बसले असल्यार गेम कंटिन्यू करूयात. ओके, वॉच पळोवनूच रावा. लास्टाक मुखार येतना हांवें सांगल्यो खंयच्योय संख्या तुमच्या वाचांत आसोंक नसो. ओके, इफ इट्स ब्लॅक बेल्टेड वॉच देन यू आर आउट. नेक्स्ट, तुमच्या वाचांत डायल पळया, तातूंत 3 कांटे असल्यार तुमी आउट. इफ देर आर 3 थ्रोन्स देन यू आर आउट. 3 कांटे असल्यार, थोड्यांच्यान 2 असतात. ओके, 3 कांटे असले आउट जातात.
आणि थर्ड इफ इट इज त्या डायल चेक करा व्हाईट कलरचे डायल असल्या व्हाईट कलरचे डायल असल्यावर 2 कलर असल्यावर आउट जायना ओके फुल व्हाईट डायल असल्यावर तुम्ही आउट फुल व्हाईट डायल असल्यावर तुम्ही आउट ओके आणि त्या डायलांत आमकां कांटे सॉरी वरां पळोवच्याक 1 2 3 4 बरोवन आसता न्ही तशें बरोवन असल्यार तुमी आउट ओन्ली 1 2 3 4 12 मुसर बरयचे म्हणा थोड्यांक 12 आसता 3 6 तशें असल्यार तुमी आउट थोड्यांक मार्क आसतात तुमी आउट जायना ಅದರಲ್ಲಿ 1 2 3 4 ಬರೆದಿದ್ರೆ ನೀವು ಔಟ್ आता कोणाच्या वाचाक चैन असा गोल्डन कलर चैन असा ती आउट गोल्डन कलर चैन इದ್ರೆ ನೀವು ಔಟ್ ओके आणि थोडी वॉच असे बनतात थोडी ಡಯಲ್ ಹಂಗ ಕರ್ನ್ बनतात ಕೆಲವರು ವಾಚ್ ಅನ್ನು ಉಲ್ಟ ಕಟ್ತಾರೆ ಇದೇ ಕೈಗೆ ಡಯಲ್ ಇಲ್ಲಿ ಇರ್ತದೆ ಅಂತವರಿದ್ರೆ ನೀವು ಕೂಡ ಔಟ್ ओके आणि मुखार येताना समाकरणे नका जायते ओके आता कितले जण उरले अನ್ಕೊಳ್ಳ ಯಾಕೆ ಹೋಗಿರಲ್ಲ ಎಷ್ಟು ಜನ ಉಳಿದಿದ್ದಾರೆ ಗೇಮ್ ನಲ್ಲಿ 1 and 2 अवे सांगल्या बेस्ट सांगा झाले खाली 2 जण मात्र उरल्या कन्फर्म 2 जण ओके तुम्ही इल्लेशे मुखार यांचे अवे सांगले कंचे तुमच्या वॉच अंक असो नजो फर्स्ट अवे सांगले तुमच्या वॉच ब्लॅक बेल्ट असल्यावर तुम्ही आउट ते कंचे कलर ओके ब्लू कलर वॉच कया ओके अवे सांगले कंचे नामू ओके डायल दाखय आपण डायल नो नो तू डायल दाखय पुरो यस ओके 1 2 3 4 आणि काय ना तू आणि ओके तुमचे वॉच राहू लागे सलग आसा स्टील इट्स रनिंग राईट राहू लागे हा हा हे बारे हुशार आसा ओके आता लास्ट तुमच्या दोघांमध्ये 1 लाख प्राइस नाही गे ओके आता म्हज्या वॉचाक वरां कितले जाल्यार हांवें पळोवचे गे रिंगस्टनान वॉच बदला गे बनवला तुवें बदलाय गे बदलाय तुज्या वॉचाक वरां कितले जाल्यार पळोवंक सांग पळया हे जालें ना ओके मरे त्याच्या वॉच रावला व्हडना प्रॉब्लेम ना नो नो एक्झॅक्ट टायमिंग म्हाका जाय 1:35 ओके हाका हा काले रॉंग रॉंग काय ना त्याच्या वॉचान 1:35 जाली त्या वरांक कोणाचे नियरेस्ट एक्झॅक्ट जावन आसा तांकां येना ओके तुमच्यान कितली 1:29 और 1:30 ओके ना तुवें सांगचे 1:30 तुझ्यान 31 ओके तुझ्यान कितली जाली 1:35 न्ही गे ओके इनाम कोणाक येता ताका येता मग दोगांय काले गे उलोवन पाहिला तर म्हाका नातल्यार तुका म्हूण सांगो न्ही गे ओके आतां इल्लो म्हाका आयका जायत गे ओके तुजें नांव आनी तुवें तुजो गांव सांगल्यार पुरो बरें मग चलो ಈ ನಾವು ಜೆನಿಫರ್ ಫೋರ್ಸ್ होता आणि थळ सभासका देऊया सर बरं बघ्या काँग्रॅच्युलेशन्स ನಿಮಗೆ ಚಲೋ 3 खेळ ಹೆಸರು ಮೇಲೆ आणि 3 खेळाच्या विजेत्यांनी हांगा सर मुखार आमचे मिसेस प्रेमी सिक्वेरा तुम्ही तशेंच मिस्टर मॅक्सिम आणि तशेंच जेनिफर तुम्ही ते गायनी मुखार येवचे आणि इनाम रिंगस्टन तावन तुम्ही काण घेवचे संगत आस अपूर्वेसो नाच सादर केल्लें आसा एल्ड्रिका तुवें मुखार येवचे रिंगस्टन तुकाय एक इनाम दितलो या ते गाय जण मुखार या इनाम तुम्ही घेवचे आणि ग्रुप फोटे खातीर रावचे
सर्वेचे तांक देव बरें करूं म्हणटा. तर मग रिन्स्टनाची मम्मी आयती आसा आमी समेस्त तांचो उपकार बावोडच्याक तिणें आतां मुखार सरचें. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्ता पयले सुवातेर हांव अर्गां दितां धन्या देवाक आयचो हो दीस आनी संभ्रम आमकां फावो केल्ले खातीर हांव काळसांतान उपकार बावडटां. आमचो विगार ओजवाड मध्यर असो तशेंच फादर सुनील असो आनी सर धर्मीक भयणीचो तांणी दिल्ल्या सर आत्मीक मार्गदर्शन आनी सहकार असो हांव आज उपकार बावडटां. आयच्या ह्या कार्याक हजर जावन आमच्या कुटुंबाक बरें मागल्यार फादर सुनील असो हांव उपकार आटयतां. रिश्टनाच्या पदर मदलेचो कुटुंबादारांचो धैर्या दैरांचो इश्ट मंत्रांचो हांव काळसांतान उपकार बावडटां. डेकोरेशन तशेंच सावंड सिस्टम उदकसून दिल्ल्या रिचार्ड सर्डान असो कार्यनिर्वाह केल्ल्या विल्फ्रेड मोनीस असो फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफ केल्ल्या नयसील आनी ताच्या सांगात्यांचो आनी तशेंच आमकां रुचीक जेवण उदकसून दिल्ल्या अभिनंदन कॅटरिंग असो मालक मॅक्सिम असो आनी तशेंच आयच्या दिसा बरो नाच प्रदर्शीत केल्ल्या एलरीक असो हांव उपकार बावडटां. मागणे विधी चलोवन व्हेल्ल्या वाड्यागारांचो तशेंच कोणाकच सोडी नासतना सर्वांचो हांव एकाच उतरान उपकार बावडटां. तशेंच हांव ससनोचो विशय मागतां क्रिस्तानाच्या आबाचो देव बरें करूं. आमी समेस्त तांचो उपकार बावडलेल्या रिन्स्टनाच्या मम्मीक ह्या संतोषांत वांटेली जावंक आयिल्ल्या आमी समेस्त तर्फे तुकाय देव बरें करूं. तर मगाच्यानो कार्याचो अकरेचो वांटो संभ्रमाचें जेवण सेवचो वेळ आतां करचो येसमान मनेस्त जराल डी कॉस्ट हांगासर मुखार येता. जमलेल्या आमी समेस्तांक जेवणाक उदक दिवच्याक. तशेंच मगाच्यानो हांगासर जेवणाक उदक दिल्ल्यान थंयसर तुमी बसल्ल्या तुमच्या फाटल्या बोगल्यान 2 कावंटर आसात. एक मसा जेवणाचे एक रांदवे जेवणाचे. तुमच्या पसंदचे जेवण तुम्ही स्वीकार करच्या फुडें हांगासर रिन्स्टन तुमच्या बेसामाक उबे जातलो. म्हज्या उजव्या बोगल्यान येवन ताका बेसाम दिवन बरें मागून उपरांत थंयसर वचून जेवण सेवच्याक ही विनंती आसा. मोगाच्यान तुमकां सर्वांक वाड्या घरांक सैरेजांक इस्मोजांक जर जाल्ल्यांक तुमकां सगळ्यांक जेवणाक उदक दिया. ದೇವ ಬರೆಕರು ಮುಂತಾದ ಆತ್ಮೀಯರೇ ಊಟಕ್ಕೆ ನೀರು ಕೊಟ್ಟು ಆಗಿದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಮುಂದುವರಿದು ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಒಂದು ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಹಾಗೂ ಇನ್ನೊಂದು ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ಗಳನ್ನು ಹಾಕಲಾಗಿದೆ. ನಿಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಊಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಅದೇ ರೀತಿ ರಿನ್ಸ್ಟನ್ ಇವರಿಗೆ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲು ಮುಂದೆ ಬರುತ್ತಿದ್ರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಬಲಭಾಗದಿಂದ ಬಂದು ಅವರಿಗೆ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿ ಎಡಭಾಗದಿಂದ ಮುಂದುವರಿಯಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. मुगसलो येताना उडासवऱ्या कुटुंबा समेत या कोणाचे तस्वीर कोणाक आसल्यार आमकां उपकारतले. मुखार सरया कार्याच्या मुखल्या वाट्याक संगतास ह्या कार्याक सुरवेर थावन वेळार हजर जावन ह्या कार्याक संगत साकार देवन कार्य सुभंग कारण जाल्ल्या समेस्त परत एक कोटी देव बरें करूं. थँक्यू वन एंड ऑल. तशेंच पयस सावन कोणी आयिल्ले आसल्यार तांकां आमी पयलो अवकाश दिवया घरांत आनी वेळार पावचे खातीर. तशें उपरांत तांचो पटलाव आमी करचो.
सैरे लगे विनंती तुम्ही जेवण झाल्या उपरांत तुमचं जेवलं प्लेट्स दवरूंक तशेंच हात धुवच्या उदकाची वेवस्था त्या सालाच्या भायल्या कुशीन आसा केल्या सालाच्या त्या मार्गाच्या कुशीन आसच्या त्या जाग्यार आसा केल्या तुमच्या गमनाक थंयसरच हात धुवच्या उदकाची वेवस्था आसतली तशेंच जेवण जाल्या उपरांत ह्या सालाच्या प्रवेशद्वारा लागीं आईस्क्रीमाची व्यवस्था आसा ते तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती ಆದ್ಮೇಲೆ ಊಟ ಆದ ನಂತರ ನಿಮ್ಮ ಪ್ಲೇಟ್ಗಳನ್ನು ಇಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅದೇ ರೀತಿ ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಈ ಸಭಾಂಗಣದ ಹೊರಭಾಗದಲ್ಲಿ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಅದೇ ರೀತಿ ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕೂಡ ಇದೆ ಧನ್ಯವಾದ